Like, subscribe and get notified. The Save Old Goa Action Committee has firmly opposed the proposed shopping mall within precincts of Old Goa. Already the work has begun under the central government's Prasad scheme, where trees have been cut and mud is being levelled. Locals allege that there was a thick growth of trees at the location, which is diagonally in front of the Bom Jesus Basilica. They say that the place where the activity is being carried out stood a church, and a church wall remains of which are being removed. आयज आमी या हेरिटेज झोनान उबी आसा हिंगा. माझ्या फाटल्यान हा ती ruins of one of the churches. We can see the stones and all of the church. Secondly is हिंगा सगळी झाडां वाडां कातोत्ता आनी ती अंडर प्रसाद स्कीम ते आमची गोंया डिस्ट्रॉय करपाक हिंगा एक मेगा मॉल येवपाचें आसा आनी हे सगळें हें करून आमची हेरिटेज ती डिस्ट्रॉय करपाक हा. तेका लागून आमी निशेध मारपाक ऑन संडे, दॅट इज द 23rd of March 4 PM बसिलिकाच्या फुडल्यान आमी एक मोर्चा दवरलेलो हा. सो जाता तितले लोकांनी मातशें प्लीज यो सपोर्ट करपाक, सो दॅट ह्या आमी बंद करून आमचें सांबाळपाक, ओल्ड गोवा सांबाळपाक. आनी आमी ओल्ड गोवा गोंयच्या सायबाच्या पांयाची आसा. बाजिलिकेच्या मुखल्यान वर्ल्ड हेरिटेज झोनान हिंगा ट्युरिजम डिपार्टमेंटान JCB घालून व्हडलें रान आसलें तें सगळें कातरून लेवल करून हिंगा एक व्हडलें शॉपिंग मॉल हाडपाक सोदता, मेगा मॉल. हाचेर गोंयच्या लोकांक 35,000 लोकांनी एक्सपोजिशन चलतालें तेन्ना चीफ मिनिस्टराक बरयल्लें हो प्रोजेक्ट हिंगा बफर झोनान नाका म्हूण. आतां एक्सपोजिशन सोंपलें पूण हो प्रोजेक्ट ट्युरिजम डिपार्टमेंटान सुरू केला. हिंगासर एक इगोज आसली मोडलोली, त्या इगोर्जेचे सगळे फातर काडून थंय फाटल्यान उडयला. पळय ते वाटेन पळय कितले व्हडले ते इगोर्जेची दुरीग आसा ते पळय, ते 400-500 वर्सांचे पयलींचे. ही सगळी हेरिटेज काबार करून हो सरकार ओल्ड गोवा आमच्या मायनॉरिटीचे इगोर्जो काबार करपाक सोदता. बासिलिकाच्या सामकाराक हिंगा एक हेरिटेज सायट ही आमची इगोर्जेची. हिंगा आदली चर्च आहा ती मोडलेली आसा. हिंगा टुरिजम डिपार्टमेंट एक व्हडलो प्रोजेक्ट घालूंक सोदता, तेजेर आमी ऑब्जेक्शन आहा. ते हिंगा प्रसाद स्कीम म्हणून कसली तरी आडगान एक व्हडलो मेगा मॉल हाडूंक सोदता, जे आमचे हेरिटेज झोन पाड करतले. तर आमकां हें नाका. त्या पासत आमी उलो मारता. 23 तारखेर 4 वरांचेर आमी प्रोटेस्ट दवरला आनी थिंगा आमी सगळें तुमकां दाखयतले हिंगा कितें पाड घालूंक सोदता पळय ते गव्हर्मेंटाचे स्किमी प्रमाणे.